दाखयता तुमकां झाडां कसली कसली आहा ती जी बारीक आसतना आमी पयल्ली पूण आतां आमकां पळोवंक मेळना ती. सो हांगा येवन तरी तुमी एटलिस्ट पळोवंक शकता ती. तुमकां एक्चुअली गार्डन आवडचें ना पूण कितें आसता विजीट करपाकूच जाय, खंय गेल्या शिवाय कांय कळना. एक्चुअली आमच्या घरा कडेन अशें झोपाळे नासताले पयलीं. आमी कितें करता माडयेक बी अशें आईची साडी बी अशें बांदप आनी तेजेर झोपाळे घेवप. आनी असली मजा केन्ना येताली जेन्ना आमी स्कुलाक जेन्ना पिकनिकेक वयताले तेन्ना आमकां खंयच्या तरी गार्डनान व्हरताले आनी अशें आमकां झोपाळे पळोवपाक मेळटाले. पूण सामकी अशी एकामेका वांगडा आमच्या भुरग्यां वांगडा झगडी पडटाली की ना हांवच बसतलो. रेंजीस म्हटल्यार मेडिसीन प्लांट्स जे म्हाकाय आवडटा. लोकांक तुमकां आयुर्वेदीक चडशे तुमी बिलीव करता, आयुर्वेदीक हांवूय बिलीव करता. वेलकम. तुमकां खबरच आसतली आयज आमी हांगासर कित्याक येयला ती. तुमकां खबर आसा गार्डनान लोक कित्याक येता? जस्ट थिंक कित्याक येता गार्डनान लोक? एक तर पिकनीक करपाक येता, एक तर फोटोग्राफी करपाक येता, नाजाल्यार एक बसपाक म्हणून येता. ह्या गार्डनान तुमकां आनीक कितें पळोवंक मेळटा जाल्यार दाखयता तुमकां ह्या गार्डनान आनीक कितें कितें पळोवपाक शकता. ह्या गार्डनाचें नांवूच आसा सातपाल आर्बोटियम. आर्बोटियम म्हटल्यार जी बारीक झाडां आसता ती प्रिजर्व करता, जी शिकपाक लागून ती सगळीं झाडां मेंटेन करून दवरता. कोणी येयलो जाल्यार ताका कळची ही असली झाडां आसली पयलीं आनी आजून पर्यंत ती हांगासर प्रिजर्व जाता. सो ही झाडां तुमकां हांगासर येत जाल्यार केन्ना सुद्दां पळोवपाक time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. Now I'm right here if you just need to cry. Come love, share my pillow and rain, rain, go away. माझ्या वडिलांनी पळोवंक शकता तुमी जी झाडां आसा हांगासर म्हणजे पयलीं आमी बारीकपणान पयल्ली झाडां ती, पूण आतां आमकां ती कमी प्रमाणान पळोवंक मेळटा. सो हांगासर येयले जाल्यार तुमकां हांगा बरे तरेन झाडांची तेंच्यांनी प्रिजर्व करून दवरला, तेंच्यांनी शिकपाक लागून कितें तरी केलां हांगासर तें तुमी हांगासर येवन नक्की पळोवपाचें. तुमी माझ्या वडिलांनी एक तरेतरेची हांगासर झाडां आसा आनी तेंच्यांनी कशी ती लाकडाचेर बीन कशी जाता झाडां ती तशी तेंच्यांनी तशी हांगासर ग्रो केला. सो तेंच्यांनी एक टायम हाडला आसतलें आनी थोडी कुंडल्यान अशी लायलेली आसा. तुमी पळोवया आतां व्हिडिओ फूल पळयात. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी म्हाका यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
I'll never forget your time. मी टाइमपास म्हणून एक भोवपाक येवप, खंयची प्लेस ही विजीट करपूच. विजीट केल्याशिवाय कळना खंयसर कितें आहा तें. लोक आडून सोडून सांगता म्हणटा ते तशें आमच्या आयकचें पडटा. सो 5 वर्सां पयलीं येयल्लो हांव, तेन्ना हांगासर कांय नासलें. पूण आतां पळोवंक गेलो जाल्यार तेंचे डेवलपमेंट हें चालूच आसा. सो तेंच्यांनी झाडां कितें एका दिसान मोठी जायना, 5-10 वर्सां लागतले ते सगळे मोठे जाता म्हटल्यार. सो तो पर्यंत तुमी येवपाचें रावो नाका. येवपाचें ते याद, एन्जॉय करात. वयता आमी मुखार आनी कितें आहा तें पळोवया. आणि सो वय बाय ही झाडां ती तुमकां भितर दाखयता. ऑरेंज होती कलर. ऑलरेडी येयल्यार आमी बारीक आसता तेन्ना अशीच मजा करताले. सो आतां म्हाका दिसता कितले तेंपान झोपाळ्याचेर बसला हांव. सो आमी बारीक आसता आमची स्कुलाची पिकनीक वयताली तेन्ना ऑलरेडी मजा येता सारकी. तीच फिलींग म्हाका आयज येयली. वेलकम टू हुड. सद्या आमी पवन हांगासर जाम जाली. तुजो एक्सपिरियन्स कसो कितें हांगासर? तशें पळोवपाक खूब बरें दिसलें, पूण वत खूब आसा आनी भोंवन जाम पडली. पूण म्हाका बरें दिसलें. बाकीच्या गार्डना पेक्षा हांगा वेगळे खूब चेंजीस आसा. खूब तुमकां येयल्यार कळटलें. कितें म्हणून चेंजीस आहा? चेंजीस म्हटल्यार मेडिसीन प्लांट्स जे म्हाकाय आवडटा. लोकांकूय तुमकां आयुर्वेदीक चडशे तुमी बिलीव करता, आयुर्वेदीक हांवूय बिलीव करता. सो म्हाका खूब बरें दिसलें. खंय आयुर्वेदीक पार्ट्स मेडिसिनल जे आसता पळय थंयसर म्हाका खूब आनी आनंद दिसता. आनंद म्हणजे आनी खूब बरें दिसता. हांव तुमकां एक्सप्रेस करूंक शकना म्हाज्या वर्ड्सान, बट हांव सुद्दां बिलीव करता की आयुर्वेदीक इज बेस्ट. सो हांगा ते खूब ते जे आयुर्वेदिकान यूज करता ते खूब प्लांट्स हांगा आसा. आर्बोरेटम म्हटल्यार कितें? तेंच्यांनी एक आर्बोरेटम अशें नांव कित्याक दवरलां आसतलें? आर्बोरेटम म्हटल्यार प्लांट्स, ट्रीज, मेडिसिनल प्लांट्स एक्सेट्रा, फ्लावर्स हे सगळे हांगासर पळोवपाक मेळटले तुमकां. आर्बोरेटम म्हटल्यारूच हे सगळे येता आनी हे सगळे हांगा ह्या गार्डनान आसा. प्लस गार्डनूय आसा. कसले तुवें आतां इतलें तूं भोंवलें पळय, तुवें कसली झाडां हांगासर नोट केला? हांवें तुळशी पयली, शब्द पयली. तुळशी आमी सतत घरा कडेन पळयता न्हू. तुळशीचे तुळशीचो आनी एक स्पायसीस ताका शब्द म्हणटा तो पयलो. तो चडसो हांवें म्हाका दिसता हांव जेन्ना 12 इयर्साचे आशिल्लें तेन्ना हांवें तो पयलो. इतले तेंपांतल्यान आतां परत पयलो हांवें. आनी वट्टेलांवाचे वेगळे वेगळे स्पायसीस पयले. आनी वट्टेलांव म्हणून कॉमन आमच्या घरा कडेन आसतात न्हू. सो हांगा तुवें अशें वेगळे अशें कितें पयलां? वेगळे म्हटल्यार तितून खुबश्यो स्पायसीस आसल्यो ज्यो आमी स्पायसीस म्हटल्यार कितें? मसालो? स्पायसीस म्हटल्यार खूब तरांचे म्हणटात तशे वेगळी वेगळीच तरेचे. एकूच वट्टेलांवाची वेगळी वेगळी प्रजाती म्हणटात तशी. आनी कितें कितें पयलें तुवें? आनी पळोवपाक अशें खूब पयलें, याद जायना म्हाका इतले आसा हांगासर. म्हाका थोडेशे एक युनीक अशें तुवें प्लांट अशें तुवें बारीक आसतना तुवें पयलें पूण तें हांगा येवन तुका दिसलें आनी तुका घरा कडेन दिसना, ते हांगासर कसलें अशें झाड आसा? जे पावसान झाडाचेर ती येता शेळ्याचो टायप कशें आसता ते हांवें पळयलें. आनी तितून वेगळे वेगळे कलरची फुलां बी फुल्लेली आसली. ते हांवें केन्ना पळोवंक नासलें, ते हांवें पळयलें. आमच्या गोंयांत जायत्यो प्लेसीस आसा ज्यो आमकां सारक्यो खबर ना. सो हांव म्हाज्या यूट्यूब चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां ह्यो प्लेसीस ज्यो आहा त्यो दाखोवपाची ट्राय करतले. सो तुमी म्हाजो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करून दवरात. सो केन्ना गरोवपाक गेले जाल्यार आमी तो व्हिडियो घालता. सो म्हजो यूट्यूब चॅनलाचेर आमचो मिक्स कंटेंट जाता. मिक्स म्हटल्यार केन्ना फंक्शन जाता, देवाचे प्रोग्राम्स आसता, अशें गार्डनान खंय वयता ते आसता. मागीर आमी गरोवपाक वयता ते आसता. सो आजचे इतलेच आमचे गार्डनान कितें आहा ते रियल फॅक्ट आसतात ते तुमकां सांगलेले आसा. आनी हितून एडिटेड अशें कांय ना. जी झाडां आसा तितली तुमकां दाखयली आसा. तुमी केन्ना येवचे, पूण गार्डन हे रिनोवेट करपाक टायम हो वयतात. जी झाडां आसता ती एका दिसान मोठी जायना. सो काम चालू आसा हेंचें. काम हें चालूच उरतलें गार्डनिंगाचें. तुमी याक विजीट करा ही प्लेस. एंट्री फी चड ना हांगासर, बस 15 ते 20 रुपया अशी कितें आसा. सो येताना तुमी जे प्लास्टीक बॅग्स बी हाडटा
थोडे मातशे कमी हाडचे म्हणजे जाता तितलं प्लास्टीक एवॉयड करा जेणे करून हांगा हळशी करचे ना जे लेस पॅकेट आनी कितें आसा ते तुमी हांगा सायडीक उडू नाका सो बाय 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 फ्रेंड्स चल चल्ली आतां आमी घरा टायम जाता सो